नमस्कार, पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी खबरापत्रात तुमकां सगळ्यांक येवकार. पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. लोकांक गीता उपदेशाची आसा गरज, उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांणी उक्तायलें मत. हरियाणांतल्या कुरुक्षेत्रांत आयोजीत केल्ल्या गीता महोत्सवात उपराष्ट्रपती उलयताले. केंद्रीय घरमंत्री अमित शहा हांणी जोधपुरात सरदार वल्लभभाई पटेल हांच्या पुतळ्याचे केले अनावरण. काँग्रेसच्या कारकिर्दीत सरदार पटेल हांकां केन्नाच मान मेळ्ळो ना, मंत्री अमित शहा उलयले. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग आयच्यान 3 दीस रशियेच्या राजकीय भेटेर. ह्या भेटेत रशिया आनी भारत संरक्षण संदर्भात रशियेच्या संरक्षण मंत्र्यांकडेन करतले भासाभास. कला आनी संस्कृती खात्यान गोंयच्या विंगड विंगड तालुक्यांनी आयोजीत केलो धालो आनी फुगडी महोत्सव. गोंयचे दायज राखपाक महोत्सव गरजेचे, मुखेलमंत्र्यांनी मांडले मत. ऑस्ट्रेलिया आनी भारत मजगतीच्या एडिलेडात जाल्ल्या दुसऱ्या कस लावपी क्रिकेट खेळात ऑस्ट्रेलियेन भारताक 10 विकेटींनी हारयले. आता खबरो विस्तारान. हरियाणांतल्या कुरुक्षेत्रात आयोजीत केल्ल्या गीता महोत्सवात उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड वांटेकार जाले. लोकां मदीं परत एकदा गीता उपदेशाची गरज आसा अशें तांणी ह्या कार्यावळींत उलयतना सांगलां. इसके सामने कुछ ऐसे संकट आ रहे हैं जो हम भाप रहे हैं. कुछ ताकतें हैं देश में और विदेश में, वो संगठित रूप से धन बल के आधार पर नैरेटिव बढ़ाकर यंत्र तंत्र का उपयोग कर भारत को चोटिल करना चाहते हैं, हमारी अर्थव्यवस्था को चोटिल करना चाहते हैं, हमारी संस्थाओं को निष्क्रिय करना चाहते हैं. हमारी संस्कृति कहती है कि कुछ अवसर आते हैं जब ऐसी ताकतों को कुचलना पड़ता है, उन पर कुठाराघात करना पड़ता है और प्रतिघात भी करना पड़ता है कि हमारे लिए राष्ट्र सर्वोपरि है. केंद्रीय घरमंत्री अमित शहा हांणी जोधपुरात सरदार वल्लभभाई पटेल हांच्या पुतळ्याचे अनावरण केले. ह्या वेळार उलयतना तांणी सांगला की काँग्रेसीच्या कारकिर्दीत सरदार वल्लभभाई पटेल हांकां केन्नाच मान मेळ्ळो ना. इतने साल हो गए एक परिवार की भक्ति में रची बसी कांग्रेस पार्टी सरदार पटेल का एक स्मारक भी नहीं बना रही थी. नरेंद्र भाई ने केवड़िया कॉलोनी में दुनिया का सबसे ऊंचा स्टैच्यू ऑफ यूनिटी बनाकर सरदार पटेल को सम्मानित करने का. बीएसएफ म्हळ्यार सीमा सुरक्षा दळान गेल्या 60 वर्सात देशाची सुरक्षा खंबीरपणान हाताळ्ळ्या अशी तोखणायेची उतरां केंद्रीय घरमंत्री अमित शहा हांणी काडली. सीमा सुरक्षा दळाच्या 60व्या स्थापणूक दिसा निमतान जोधपुरात आयोजीत कार्यावळींत ते उलयताले. 25 पंगडाच्यान सुरू जाल्ले सीमा सुरक्षा दळ आयज 193 पंगडा मेरेन पावला अशें सांगत भारताचे सीमा सुरक्षा दळ संवसारांतले सगळ्यांत मोठे सीमा सुरक्षा दळ आसा अशें तांणी सांगलें. सीमा सुरक्षा दळान बनावट नोटी, घुसखोरी आनी नक्षलवादा आडच्या झुजात धैर्य आनी शौर्य दाखयला अशें तांणी ह्या वेळार उलयतना सांगला. 6 दशकों से साहस, शौर्य, बलिदान, इसके बल पर ही आपने देश के फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस को उसका विरुद्ध प्राप्त करने का काम किया है. और न केवल आप फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस के रूप में जाने जाते हैं, वहां पर आने वाली सभी चुनौतियों को पार कर कर देश की सुरक्षा की प्रथम पंक्ति को मजबूत करने का काम मेरे बीएसएफ के जवानों ने किया है. और इसी का कारण कि सीमा पर से कोई भी सूचना आती है किसी अप्रिय घटना की, और जब मालूम होता है कि वहां बीएसएफ का जवान मौजूद है, तो मन में देश के गृह मंत्री को जरा भी चिंता नहीं होती है, मेरे जवान है, उससे निपट लेंगे. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग आयच्यान 3 दिसांच्या रशियेच्या राजकीय भेटेर आसात। ह्या भेटेत ते रशिया आनी भारत संरक्षण संदर्भात रशियेच्या संरक्षण मंत्र्यांकडेन भासाभास करतले। ही बसका 10 डिसेंबराक मॉस्कोत जातली। ह्या बसकेत उद्देग, सैन्य आनी सुरक्षा विशयाचेर दोनूय देशां मदीं भासाभास जातली। तशेंच द्विपक्षीय संबंद आनी संवसारीक मुद्द्यांचेर विचार विनिमय जातलो। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंग कालिनिग्रांदात भारतीय नौदळाचे नवे क्षेपणास्त्र INS Tushil ह्या नौदळात सामील करतले। ह्या वेळार नौदळ मुखेली ॲडमिरल दिनेश के त्रिपाठी वाटेकार जातले। संरक्षण मंत्री रशियेत भारतीय समुदायाच्या लोकांकडेन लेगीत भासाभास करपाचे आसात। विदेश व्यवहार मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर हांणी कतारात जाल्ल्या दोहा संमेलनाक संबोधित करतना म्हळां की अमेरिकी डॉलरांचो वालोर कमी करपाची ब्रिक्स देशांची इच्छा ना। अमेरिकी चलना कडेन सर्त करपा खातीर ब्रिक्स देशा कडेन कसलोच प्रस्ताव ना अशें तांणी स्पश्ट केलां। We have no interest in weakening the dollar at all. Where the BRICS remark was concerned, I think, you know, I'm not exactly sure what was the trigger for it, but we've always said that, look, India has never been for de-dollarization. Right now, there is no proposal to have a BRICS currency. केंद्रीय रेल्वे मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी प्रयागराज रेल्वे स्थानकाची पळोवणी केली। विंडो ट्रेलिंग ट्रेनीच्या माध्यमांतल्यान तांणी ही पळोवणी केल्या। ह्या वेळार तांणी भारतीय रेल्वे तशेंच महाकुंभाच्या तयारीचो नियाळ घेतलो। महाकुंभ हमारी संस्कृति की बहुत बड़ी धरोहर है, हमारी संस्कृति का बहुत बड़ा एक महापर्व है। इसके लिए रेलवे की तरफ से विस्तृत तैयारी की गई है और इस बार जो आशा कर रहे हैं कि 4 जो बड़े स्नान वाले दिन हैं, उन चारों दिन बड़ी संख्या में देश भर से भक्त आएंगे, तो उनके लिए जो व्यवस्था है पूरी तरह से एक डिटेल्ड व्यवस्था की गई है। उत्तराखंडाचे मुखेलमंत्री पुष्कर सिंग धामी हांणी चारधाम यात्रेचो शुभारंभ केलो। ह्या यात्रेक लोकांची खासा उमेद पळोवपाक मेळटा। हो सरकाराचो एक बरो यत्न आसा। पयल्याच दिसा मोठ्या संख्येन भावीक हांगा दर्शन घेवपाक पावले। खबरापत्रात आता घेऊया एक ल्हानसोच विसव। या हॉलीवुड, बीते दिनों की याद, इस हफ्ते बॉक्स ऑफिस का हाल, ओटीटी पर है किसकी धूम, थर्सडे मॉर्निंग है मनोरंजन से भरपूर, डीडी मॉर्निंग शो सोमवार से शुक्रवार सुबह 8 बजे दूरदर्शन पर। देखिए अयोध्या में श्री रामलला मंदिर से नित्य आरती का सजीव प्रसारण प्रतिदिन प्रातः 6 बजे डीडी नॅशनल पर। विसवा उपरांत येवकार पळोवया मुखावेल्यो खबरो। प्रयागराजात महाकुंभ मेळ्याची तयारी नेटान सुरू आसा। नागरी उड्डयन मंत्री राजमोहन नायडू हांणी प्रयागराज विमानतळाचेर येवन तामिळ भवनाचे निरीक्षण केले आनी तयारी विशीं बसका घेतली। ह्या वेळार प्रयागराज विमानतळाचे निर्देशक मुकेश चंद्र उपाध्याय हांणी विमानतळाचेर सुरू केल्ल्या नव्या सेवे विशीं म्हायती दिल्या। हाचे फुडें प्रयागराज विमानतळाचेर 8 विमानां दवरपाची सोय उपलब्ध जातली अशें तांणी सांगलें। संचालन शुरू हुआ है, जिसमें हम आने वाले यात्रियों को एक असिस्टेंस प्रोवाइड करते हैं, जैसे ट्रॉली असिस्टेंस, टिकटिंग असिस्टेंस और टैक्सी असिस्टेंस, जो कि एक पेड व्यवस्था है। और आने वाले समय में महाकुंभ में और भी चीज़ें प्रस्तावित हैं। महाराष्ट्र विधानसभेत परत एकदा भाजपाचे फुडारी राहुल नार्वेकर हांणी सभापती पदा खातीर नामांकन अर्ज भरलो। ह्या वेळार महाराष्ट्राचे मुखेलमंत्री देवेंद्र फडणवीस, उपमुखेलमंत्री एकनाथ शिंदे आनी अजित पवार, भाजपा राज्य मुखेली चंद्रशेखर बावनकुळे, चंद्रकांत पाटील आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले। आयज नामांकन भरपाची निमाणी तारीख आशिल्ल्यान आनी खंयच्याच उमेदवारान नामांकन भरूंक नाशिल्ल्यान राहुल नार्वेकर बिनविरोध सभापती जातले। भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता आदरणीय मोदी साहब, आदरणीय अमित शाह साहब, आदरणीय नड्डा जी, हमारे चाहते लोकप्रिय मुख्यमंत्री आदरणीय देवेंद्र फडणवीस जी का मन से शुक्रिया कहना चाहूँगा, आभार मानना चाहूँगा कि उन्होंने फिर एक बार मुझ पर विश्वास दर्शाते हुए विधानसभा अध्यक्ष पद का उम्मीदवार बनाया है। और मुझे पूरा विश्वास है मेरे सभागृह के मेरे जो साथी हैं उन सभी के साथ से आने वाले समय में मैं उनके माध्यम से, सभागृह के माध्यम से महाराष्ट्र की जनता को न्याय दूंगा। इंडी गठबंधनात एकाचेर एक वादविवाद मुखार येवंक लागल्यात। अस्तंत बंगालाच्यो मुखेलमंत्री ममता बॅनर्जी हांणी इंडी गठबंधनाचे मुखेलपण करपाचो विचार उक्तायल्या उपरांत इंडी गठबंधनात बोवाळ सुरू जाला। तांच्या विंगड विंगड घटक पक्षांनी ममता बॅनर्जी हांच्या विधानाचेर प्रतिक्रिया उक्तायल्यात। काँग्रेस पक्षान म्हळां की सगळ्या घटक दळांकडेन विचार विनिमय करून हाचेर निर्णय जातलो। समाजवादी पक्षाचे फुडारी रामगोपाल यादव हांणी लेगीत ममता बॅनर्जी हांच्या ह्या विचाराचेर प्रश्न उप्रासायला। तांणी सांगला की राहुल गांधी वेंचणुकेत बरे जैत मेळोवंक शकले नात, देखून ते इंडी गठबंधनाचे फुडारी जावंक शकनात। नेता नहीं, राजनीति में कोई साधु संत तो बन के आते नहीं, सब पद चाहते हैं, चाहे लोकसभा का चुनाव हो चाहे विधानसभा के चुनाव हो। कांग्रेस ने कहीं अच्छा परफॉर्म कर नहीं पाया कहीं। अगर लोकसभा के चुनाव में इनकी सरकार है, हिमाचल प्रदेश में 4 की 4 सीटें हार गई, इनकी सरकार तेलंगाना और कर्नाटक में है, वहाँ भी आधी सीटें हार गए। संबल हिंसाचार प्रकरणात पुलिसांनी पत्रकार असीम रजा जैदी हाका अटक केल्या। हिंसाचारात मरण आयिल्ल्या लोकांच्या नांवाचेर क्यूआर तयार करून पयशे घेतिल्ल्याचो ताचेर आरोप आसा। संबल वाठाराचे एसपी कृष्णा बिश्नोई हांणी ह्या संदर्भात उलयतना सांगलें की ह्या पत्रकाराचेर लोकांक भडकावपाचो आरोप आसा। थाना संबल कोतवाली के सब इंस्पेक्टर संजीव को सूचना मिली कि एक युवक जिसका नाम नसीम जैदी है, वो क्यूआर कोड बनाकर लोगों को उकसा रहा है और उनसे धन उगाही का कार्य कर रहा है और सभी लोगों को पुलिस के खिलाफ बोलने के लिए, प्रदर्शन करने के लिए उकसा रहा है। इस बात पे थाना कोतवाली पे एक अभियोग पंजीकृत किया गया है 318, 338, 336, 340 बीएनएस में और इस अभियुक्त नसीम राजा जैदी को गिरफ्तार कर जेल भेजा जा रहा है। इसने कितने पैसे इकट्ठे किए हैं, किन किन अकाउंट्स में भेजे हैं, किन किन अकाउंट से पैसे आए हैं, इन सबको खंगाला जा रहा है और आगे की विधिक कार्रवाई सुनिश्चित की जाएगी। राम मंदिर निर्माण समितीच्या बसकेच्या दुसरे दिसा राम मंदिर देवळाक आकर्षक पद्दतीन सजोवपाचे तशेंच पुराय देवळाचो प्रकल्प बेगोबेग पुराय करपाचेर चर्चा जाली। निर्माण समितीचे अध्यक्ष नृपेंद्र मिश्र हांणी सांगला की देवळाक आकर्षक सजावट करतले। देवळाच्या प्राकारात वाल्मिकी रामायणाचे श्लोक अंकित जातले आनी देवळाचे सगळे काम फेब्रुवारी मेरेन पुराय जातले। काल जो प्राथमिकता है वो मंदिर निर्माण पूर्ण करना है, जो कि लगभग 15 मार्च तक पूर्ण हो जाएगा। उसी के साथ जो 7 मंदिर हैं, सप्त मंडप जिसको कहते हैं, उसको भी पूर्ण किया जाना है और कम से कम परकोटा का 3/4 कार्य पूर्ण हो जाए। तो ये सभी चीज़ें कल देखी गई हैं। जो लोअर प्लिंथ पे राम कथा बनाई जा रही है, जो कि स्टोन पे कार्व होकर के लगेगी, वह भी शुरू हो गया है कार्य। मैं कहूँ तो आर्ट वर्क पूरा हो गया है, पत्थर पे कार्य पूरा हो गया है और उसको लगाए जाने की व्यवस्था की जा रही है। गोंयचे राज्यपाल पी.एस. श्रीधरन पिल्लई हांणी गोवा दमण दीवाचे लेफ्टनंट गव्हर्नर मुल्कराज सचदेवा हांकां तांच्या 60व्या पुण्यतिथी निमतान आर्गां ओंपली. ह्या वेळार पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. As historical aspects of Goa, especially in 1961, that period, liberation movement was succeeded. 1946, Dr. Ram Manohar Lohia, he is not from Goa, but as a national leader, a patriot, who started everything for the liberation. Pondicherry is concerned, 1953 or 54, they got liberated from French rule here. But why 14 years lapse for our Goan people to obtain or attain the freedom? So in fact, I thought of directing as a chancellor of Goan University. परमपूज्य पोप फ्रांसिस हांणी आर्चबिशप जॉर्ज कुवाकड हांची कार्डिनल पदांचेर नियुक्ती केली. ही घडणूक भारता खातीर अभिमानाची आसा अशें मत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी उक्तायला. ह्या संदर्भात प्रधानमंत्री मोदी हांणी एक्स ह्या माध्यमाचेर ट्वीट संदेशा वरवीं प्रतिक्रिया उक्तायली. ह्या सुवाळ्यांत वांटेकार जावपाक भारतीय सरकारान केंद्रीय मंत्री जॉर्ज कुरियन हांच्या अध्यक्ष पदाखाला एक शिष्टमंडळ नेमला अशें प्रधानमंत्र्यांनी आपल्या ट्वीट संदेशात सांगला. हो सुवाळो सुरू जावच्या पयलीं भारतीय शिष्टमंडळान पोप फ्रांसिस हांची भेट घेतिल्ली. कला आनी संस्कृती खात्या वतीन गोंयच्या विंगड विंगड तालुक्यांनी धालो आनी फुगडी महोत्सव आयोजीत केला. ह्या अंतर्गत साखळेच्या रवींद्र भवनात धालो आनी फुगडी महोत्सवाची कार्यावळ जाली. मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी ह्या महोत्सवाचें उक्तावण केलें. ह्या वेळार दिवचलेचे आमदार डॉक्टर चंद्रकांत शेटये आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. आमची गोंयची संस्कृताय राखून दवरपा खातीर धालो आनी फुगडी सारक्या महोत्सवांचें आयोजन जावपाक जाय अशें मुखेलमंत्र्यांनी ह्या वेळार उलयतना सांगलें. ही यंग भुरगीं बी शिकपाक लागल्या, यंग वुमन शिकपाक लागलेल्यो आसा. हाज्या निमित्तान दोन गजाली जाता. एक, आमी आमची संस्कृती जे जतन करता आनी दुसरी गजाल जी म्हत्वाची आसा ती आमी आमचे फिटनेस मेंटेन करता. हांवें मुद्दामून फिटनेस कित्याक सांगलें, तुमी जर समोर रावल्यान सगळ्यांक पळयत जाल्यार ती सामकी फिट आसात की आमी एकदम म्हणजे फिजिकली फिट आनी मेंटली फिट. हांव हें खोटें सांगना, हें हांव मुद्दामून सांगता. फिजिकली फिट म्हणजे आमचें हेल्थ फिट उरता, आमकां कसलेंच दुयेंस, डायबिटीज, मोठेपणां आनी कांयच जायना. त्या खातीर रेगुलर फुगडी घालप ही म्हत्वाची आसा. दुसरें हांवें मेंटल फिटनेस, मेंटल फिटनेस इतल्याच खातीर म्हणटा की बरेचशे फावटी मनीस जर वेगवेगळ्या विशयांत गुरफटत उरत जाल्यार तेजें मानसीक संतुलन बिगडटा, मागीर वेगवेगळ्या पद्दतीचे वेगवेगळी झगडीं बीन सगळीं जावपाक लागता. बट फुगडेंत इनवॉल्व आसल्या कारणान तेंचें मेंटल फिटनेस सुद्दां तितकोच बरो उरता. खबरापत्रात आता घेऊया एक लहानसोच विसव. ये है योग यात्रा, ये संजोग यात्रा, ये है योग यात्रा. योगाभ्यास से आपके मन और शरीर में एक ऐसी शक्ति या ऊर्जा उत्पन्न होती है जो आपको ऐसी ताकत देती है जिससे आपके शरीर में कोई रोग, कष्ट और व्याधि नहीं पनपने देती। देखिए आरोग्य योग प्रतिदिन प्रातः 7 बजे, पुनः प्रसारण रात 11:30 बजे, सिर्फ डीडी नेशनल पर। देश का पहला चैनल, देश का अपना चैनल। हम ला रहे हैं श्री अन्न की रेसिपीज, स्वादिष्ट, चटपटी और हेल्दी। हजारों सालों का विजडम आज के स्टाइल में। देखिए flavours of Shri Anna only on Doordarshan. Eat right India. Flavours of Shri Anna, सेहत और स्वाद के संग, हर रविवार रात 10:30 बजे, पुनः प्रसारण सोमवार सुबह 11:30 बजे, सिर्फ डीडी नेशनल पर। विसवा उपरांत परतून येवकार. पळोवया मुखावेल्यो खबरो. ऑस्ट्रेलिया आनी भारत मजगतीच्या एडिलेडात जाल्ल्या दुसऱ्या कस लावपी क्रिकेट खेळात ऑस्ट्रेलियेन भारताक 10 विकेटींनी हारयले. दुसऱ्या डावात ऑस्ट्रेलिया पंगडान 19 रनाचे आव्हान एकूय गडो वगडाव नासतना पुराय केले. ह्या जैता उपरांत भारत आनी ऑस्ट्रेलिया पंगडान 1-1 मॅच जिखल्या. आता पळोवया आयचे तापमान. पणजे वेधशाळेन कळीत केला त्या प्रमाण आयचे चडांत चड तापमान 33.2 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 25.5 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जाला. आनी आतां खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो. लोकांक गीता उपदेशाची आसा गरज, उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांणी उक्तायलें मत. हरियाणांतल्या कुरुक्षेत्रांत आयोजीत केल्ल्या गीता महोत्सवात उपराष्ट्रपती उलयताले. केंद्रीय घरमंत्री अमित शहा हांणी जोधपुरात सरदार वल्लभभाई पटेल हांच्या पुतळ्याचें केलें अनावरण. काँग्रेसच्या कारकिर्दीत सरदार पटेल हांकां केन्नाच मान मेळना, मंत्री अमित शहा उलयले. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग आयच्यान 3 दीस रशियेच्या राजकीय भेटेर. ह्या भेटेत रशिया आनी भारत संरक्षण संदर्भात रशियेच्या संरक्षण मंत्र्यांकडेन करतले भासाभास. कला आनी संस्कृती खात्यान गोंयच्या विंगड विंगड तालुक्यांनी आयोजीत केलो धालो आनी फुगडी महोत्सव. गोंयचे दायज राखपाक महोत्सव गरजेचे, मुखेलमंत्र्यांनी मांडले मत. आनी ऑस्ट्रेलिया आनी भारत मजगतीच्या एडिलेडात जाल्ल्या दुसऱ्या कस लावपी क्रिकेट खेळात ऑस्ट्रेलियेन भारताक 10 विकेटींनी हारयले. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आतां तुमी सामाजीक संकेतथळार लेगीत पळोवपाक शकतात. ते खातीर आमचे X handle @DD News Panaji, Facebook page DD News Panaji आनी यूट्यूब चॅनल DD news गोवाचेर तुमी पळोवपाक शकतात. तशेंच DD Goa channel आतां टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, DD free डिश चॅनल क्रमांक 97 आनी डिश टीव्ही चॅनल क्रमांक 1228 चेर पळोवपाक उपलब्ध आसा. प्रसार भारतीच्यो तरेकवार कार्यावळी पळोवपा खातीर प्रसार भारतीन नवे OTT app सुरू केला, जाचें नांव आसा वेव्स. ह्या ॲपा वरवीं दूरदर्शनावेल्या फामाद कार्यावळींचो आनंद रसीक घेवपाक शकतात. हाचे खातीर पळोवप्यांनी मुजरत वेव्स हे ॲप मोबायलाचेर डावनलोड करचें आनी दूरदर्शनाच्या नव्या पोरण्या कार्यावळींचो आनंद घेवचो. इतल्यान हे खबरापत्र हांगाच सोंपता. परत मेळुया फाल्यां सांजे 4 वरांच्या खबरापत्रात. नमस्कार.